Praise the Lord. Hallelujah. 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 मोगाच्या बाबा भयणीनो, एक राजा आसलो आनी हे राजान आपल्याक न्हू 5 कुड्डे देव केल्ले. कितले देव? 5 कुड्डे देव. बापूय, ताची बायल आनी 3 जाणां भुरगीं. म्हणटकूच बापूय मातशें जिवान बरो आसलो आनी राजान सांगलें की ह्या सगल्यांनी तुमी पोरजेन ह्या कुड्ड्या देवाक नमस्कार करचें. पूण तातूंत एकलो आसलो तरणाटो. तो म्हणूंक लागलो, ना, हांव ह्या कुड्ड्या देवाक नमस्कार करचो ना. आनी एका दिसाक न्हू राजा पासेक गेल्लो खंय तरी. तेन्ना ह्या तरणाट्यान वचोन आपल्या हातांत एक सुरी घेतली आनी सगल्यांक मोडून फोडून उडयली. एकल्याकूच दवरलो बापायक. एकल्याच कुड्ड्या देवाक दवरलो. आनीक जी सुरयेन ताणें मोडलोलें ती सुरी काडली आनी ताच्या त्या कुड्ड्या देवाच्या हातांत दिली. आतां राजा येयलो. राजाक सांगलें, चोय तुवें देव केल्ले ते देव मोडले सगले. राजान विचारलें, कोणें केलां हें? आनी तेन्ना लोकांनी सांगलें की ताका लोकांक खबर आसली हो एकलो तरणाटो कुड्ड्या देवाक बुसपाचो न्हू म्हणून. आनी तेन्ना मोगाच्या बाबा भयणीनो, राजान ह्या तरणाट्याक धरलो आनी विचारलें, तुवें केलां हें? तुवें केलां हें? ताणें म्हणलें, राजा तूं म्हाका कित्याक विचारता? हो ते तुजो देव हातींत सुरी घेवन आसा, व्हडली तलवार घेवन आसा, ताका विचार न्हू. तेन्ना राजान म्हणलें, आरे ताका खंय उलोवंक येता, ताका खंय उलोवंक येता. मोगाळ भाव भयणीनो, आमकां कुड्ड्या देवाच्यान साल्वार करूंक जाता, थारोवन दिवंक जाता वो ना? ना. होय मोगाच्या भाव भयणीनो, आमकां कुड्ड्या देवाच्यान आमकां थारोवन दिवंक जायना. कित्याक? तांकां दोळे आसात, दिसना. तांकां तोंड आसा, उलोवंक येना. तांकां कान आसात, आयकूंक येना. हें हांव म्हणना. देवाचें उतर आमकां म्हणटा, स्तोत्र 150:5 वळ 15 ते 18. तांकां दोळे आसात, दिसना. तांकां तोंड आसा, उलोवंक येना. तांकां कान आसात, आयकूंक येना. जाल्यार ह्या कुड्ड्या देवाच्यान कोणाकूय साल्वार करूंक जाता ना. आनी मोगाच्या बाबा भयणीनो, आमकां फुडाऱ्याच्या पुस्तकांत मेळटा 10व्या वेस्वरांत 13वे वळींत हांगासर. थंयसर अशी घडटा की इस्रायल परजा सर्वेस्परा देवाक नमस्कार करचे सुवातेर, ताची पुजा करचे सुवातेर ती आपल्याक जाय त्या देशाच्या देवाची सेवा करूंक लागतात. आनी तेन्ना मोगाच्या भाव भयणीनो, देवाक मातशें राग येता आनी देव तांकां आमोनितकारांच्या आनी फेलिस्कारांच्या हातांत दिता. आनी ही आमोनितकार आनी फेलिस्कार तांकां पिडापीड दिवंक लागता. सुमार 18 वर्सां हो लोक पिडापीड सोंसता. आनी तेन्ना लोक परतून बोवाळ मारता, सायबा आमी चुकली, आमची काकूत कर. आनी तेन्ना देव तांकां म्हणटा, हांवें तुमकां सगल्या देशांतले जेन्ना तुमचेर विरोध येयले ते झुजूंक, तेन्ना हांवें तुमकां निवारूंक ना? जाल्यार पूण आतां तुमी म्हाका सांडलो आनी दुसऱ्या देवाक तुमी भुजल्यात देखून हांव तुमकां आनीक केन्नाच वाटवचो ना. देव म्हणटा, तुमी विचून काडल्यात त्या देवाशी वचात आनी तांकां उलो मारात. आतां तुमी त्रासांत आसात म्हणटोच ताणें तुमकां वाटावची. देव काय बरें सांगता न्हू. पळयात म्हणटा, तुमी विचून काडले न्हू हे कुड्डे देव, आतां वचात तांचे लागीं मागात तुमकां निवारूंक ह्या दुस्मानाच्या हातांतली. आनी तेन्ना मोगाळ भाव भयणीनो, इस्रायल परजा परतून देवाक म्हणटा, सायबा आमी चुकली, हेच पावटी आमकां निवार. तुका कितें करूंक जाय तें आमचें सवें तूं कर. म्हणटकच मोगाच्या बाबा भयणीनो, कुड्ड्या देवाच्यान आमकां साल्वार करूंक जायना.
पूण आयज पासून जायते जाणां अजुनूय भावार्थ तितलो वाडोवनूय कुड्ड्या देवा सोरशी धांवतात. वय वो ना? वय. पूण आमकां सगल्यांनी आमी जाणा जावंक जाय की कुड्ड्या देवाच्यान आमकां साल्वार थारोण करूंक जायना. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. मुगाळ भावा भयणीनो, फादर बेनी म्हजें नांव. म्हज्यानी तुमकां साल्वार करूंक जाता? आं जाता? आं ना. खंयच्याय मनशाच्यान तुमकां साल्वार करूंक जाता? फाटल्या दिसांनी इलेक्शनां आसलीं न्हू, इलेक्शनां फाटल्यान आमी मंत्र्या फाटल्यान धांवताले न्हू, त्या मंत्र्यांच्यान तुमकां साल्वार करूंक जाता? ना. कोणाच्यान खंयच्याय मनशाच्यान आमकां साल्वार वो थारोन दिवंक जायना. आमकां एकानी एक मनीस देवाच्या रस्त्यार चलूंक आदार दिवंक शकता. एक मनीस आमकां देवाच्या रस्त्यान देवाचे वाटेन आमकां मुखार वच म्हणून सांगूंक ताच्यांनी आमकां ते वाटेर घालूंक जाता. आनी व्हडल्यांतलो व्हडलें उदाहरण आमकां आसा. कोण? जुआंव बातिस्त. जुआंव बातिस्त तो मनीस आसलो आनी जेन्ना तो येयलो तेन्ना प्रबोसन करतालो, सगळे सजमले तो एक प्रवादी, तो एक मसाया कसो. आनी ह्याच खातीर ताचे लागीं येवन विचारतात जॉन 1:20 हांगासर, अरे तूंच तो येवचो आसा तो? आनी तो कितें म्हणटा? हांव क्रिस्त न्हय. सर्वेस्पराची वाट नीट करात असो अरोण्यात एक ताळो बोब मारता, हो ताळो हांव. अशें न्हू जातालें न्हू? जुआंव बातिस्ताच्या नारी यो रे, हांव तो देव, हांवूच तो सोडवणदार, म्हजे फाटल्यान येयात म्हणून लोकांक सगल्यांक पिशी करूंक जाताली. आयज लोक रोखडोच पिसो जाता. पळय ना, कोणाच्या फाटल्यान धांवता. अरे मनशाच्यान तुका आनी म्हाका थारोन दिवंक जायना. हें जुआंव बातिस्त आमकां दाखयता. आपूण वाट म्हणटा, आपूण ही वाट तयार करूंक आयला. आपुणूच तो उजवाड न्हू, पूण ह्या उजवाडा विशीं हांव गोवाय दिवंक आयला म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आनी ह्याच खातीर मोगाच्या बाबा भयणीनो, आमकां खंयच्याय मनशाच्यान साल्वार करूंक जायना. एक घडणी आमी एका दिसाक एक रेतीर घडलो आनी एकल्या कोणाक भायर तावन आमी हाडलो लेपसन. तो लेपसन हांव कोणाक हेंच करिना वायट म्हणून, पूण लेपसन. आनी सगळे लोक ताका वळखतालो बरो, हिलर म्हणून वळखतालो. आनी आतां आमी ब्लेसीड सॅक्रमेंट अडोरेशन चलताली. अडोरेशन आमी ब्लेसींग दिता थंयसर आसात. ते सायडीक तो हिलर म्हणटा तो देंवन गेलो. लोक जेजूक थिंगा धरून ताचे फाटल्यान धांवलो. ताका मातशें उशीर जातालें वचोंक घरा, खंय तरी वचोंक. लोक आतां ब्लेसींग घेवपाक कोणा कडेन वयता? मनशा कडेन. जेजूक सोडलो बाबडे, जेजू आल्ताराचेर आहा. लोक धांवलो. आयज तो मनीस जो हिलर म्हणटालो तो ना ह्या संवसारांत, मरोन गेलो. आतां कोणा फाटल्यान धांवतली? दुसऱ्या मनशाच्या न्हू. मोगाच्या भावा भयणीनो, मतींत घालुया. मनशाच्यान आमकां थारोन दिवंक जायना. मनशाच्यान, एका बऱ्या मनशाच्यान आमकां फक्त जेजूचे वाटेर व्हरोंक जाता. जेजू दिता ती सोडवणीचे वाटेर आमकां व्हरोंक जाता, पूण सोडवण त्या मनशाच्यान आमकां दिवंक जायना. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. मोगाच्या बाबा भयणीनो, आमी जायते पावटी आमची तिजोरी उक्ती करून चोयतात न्हू. आरे बाबा हा रे कडेन गिरेस्तकाय हा, बरें हाय पयशे पुरो. मोगाळ भावा भयणीनो, आमचे गिरेस्तकायेच्यान, आमचे धन दौलतीच्यान वा आमच्या भाटा बेसाच्यान, आमच्या पयशाच्यान आमकां सोडवण दिवंक जाता? सगळीं ना म्हणटाय बिश्टी. बिश्टी म्हणटाय. मोगाच्या भावा भयणीनो, खरें जायना. कित्याक हें सगल्यांचें कितें आमी जोडटाय न्ही तें हिंगातून वयताय. एक अस्तोरी खंय मेली आनी ती कोणा लागीं उलयना आसली. मरोन खंय तिका बाबड्याक मातशें वास येवंक लागलो. आनीक वास येता म्हूण लोक घरांत गेलो खंय चोवपाक गेल्यार ही अस्तोरी मरोन आसा बेडीचेर. कोणा लागीं मिक्स जायना आसली, कोणा लागीं सारकी उलयना आसली. आनीक पळयलें तेन्ना खंय ते उखलतना
मातशी बेडूय उखल्ली खंय आनी बेडींतल्यान सगळे सकयल भितर बेडी पोंदाक पयशे घालून पळय आसलेले ते सगळे खंय सकयल पडोंक लागले. मोगाळा बाबा भयणीनो, दाखयता की आमकां पयशांच्यान गिरेस्तकायेच्यान आमकां सोडवण दिवंक जायना. पूण आयज मोगाळ बाबा भयणीनो, हेच गिरेस्तकायेक लागून आमकां सोडवण दितल्या भाशेन आमी एकामेकाक घांस मारून खातात, एकामेकाचो जीव काडटात, एकामेकाक सकयल उडयतात, एकामेकाक नाच करूंक शिकतात सोदतात, फक्त हे गिरेस्तकायेक लागून. मोगाळ बाबा भयणीनो, आमकां देवाचें उतर कितें सांगता तें आमी पळोवया. प्रोवर्ब्स 11:4 हांगासर, चॅप्टर 11:4, riches won't help on the day of judgment. म्हणजे जोडटेच्या दिसाक गिरेस्तकायेचो उपयोग जावचो ना. म्हणटकच गिरेस्तकाय तुजे लागीं इतली आसा म्हणून बाबा तुगे गिरेस्तकायेचोन तुका स्वर्गार वचचें ना. आयज आमकां एकानी पयशे दिल्यार जॉब मेळटा, पयशे दिल्यार खंय वचों जाता, पूण थिंगा पयशांचेर वयची न्हय आमी, थिंग पयशांचेर वयची न्हय. सो म्हणटकच मोगाळ बाबा भयणीनो, थारोन दिवंक शकता आमकां गिरेस्तकाय वो ना. मातशी जाम पळय दिसता न्हू रोखडीची. थारोन दिवंक सोदता गिरेस्तकायेची ऑफर सांगलो, आतां बिल आसतली मातशें ताका लागून कोण ओगली ओके बाबा. मोगाळ बाबा भयणीनो, गिरेस्तकायेच्यान आमकां स्वर्गार व्हरूंक जाता ना, जायना जायना. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. मोगाच्या बाबा भयणीनो, आमकां जायते पावटी आमकां पोजिशन आसा, ऑथॉरिटी आसा, आमकां जायते पावर्स आसात, आमकां हे संवसारान जायते दिल्ले आसा. हे पावर्स ऑथॉरिटी आमकां स्वर्गार व्हरूंक शकता? व्हरूंक जायना. जाल्यार मोगाच्या बाबा भयणीनो, जरी तर कुड्डे देवाच्यान म्हाका साल्वार करूंक जायना, खंयच्याय मनशाच्यान म्हाका साल्वार करूंक जायना, पयशांच्यान गिरेस्तकायेच्यान म्हाका साल्वार करूंक जायना, खंयचेय पदवेर म्हाका एक अचिवमेंट म्हज्या जिवितांत हांवें घेतलां ताच्यान म्हाका साल्वार करूंक जायना, जाल्यार कोण म्हाका साल्वार करूंक शकता? होऱ्याची शुअर लॉक किया जाय. व्हेरी गुड, प्रेज द लॉर्ड. आनी खंय मेळटा मोगाच्या बाबा भयणीनो, खरेंच आमकां जेजूच्यानूच साल्वार करूंक जाता म्हणून? आतां तुमी म्हळें जेजूच्यान, बिश्टी म्हणटा जेजूच्यान न्हू. होय, खरेंच आमकां जेजूच्यानूच साल्वार करूंक जाता. आनीक आमी आमचें पवित्र पुस्तक तरी उस्तिल्लें जाल्यार एक्ट्स 4:12 धर्मताच्या इतिहासान 4व्या वेस्वरांत 12वे वळींत आमकां ही उतरां मेळटात. दुसऱ्या कोणाचेच वरवीं सोडवण मेळोंक शकना. समजलें? दुसऱ्या कोणाचेच वरवीं आमकां सोडवण मेळोंक शकना. आमकां सोडवण दिवंक शकता तसलें आनीक दुसरें नांव मळबा खाला देवान मनशाक दिवंक ना. मळबा खाला म्हणटकच कोण कोण पडलीं? कुड्डे देव मळबा खाला येयले, मनीसूय मळबा खाला येयलो, मागीर गिरेस्तकाय मळबा खाला येयली, तुगे पोजिशन, तुगे ऑथॉरिटी, तुगे पावर मळबा खाला येयले. म्हणटकच मळबा खाला आनी दुसरें नांव दिल्लें ना. फकत एकूच नांव आमकां दिलां, तें नांव खंयचें? जेजू. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. म्हणटकच मोगाच्या बाबा भयणीनो, जेजूच्याच नांवान आमकां सुटका आसा. ह्या वेळार तुजे हात उक्कोट, हात उक्तय धर, दोळे धांप आनीक जेजूचें नांव तुज्या तोंडार घे. जेजू, जेजू, जेजू. देर इज पावर in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus to break all the chains, to break all the chains, to break all the chains. होय मोगाच्या बाबणी, जेजूच्याच नांवान तुका सुटका आसा. जेजूच्याच नांवान तुजे सगल्यो तुका कितें आसा तें वायट आसा तें पयस जावंक शकता फक्त जेजूच्या नांवान. आनीकदां आमी म्हणुया, देर इज पावर इन द नेम ऑफ जीसस. लावडो, देर इज पावर इन द नेम ऑफ जीसस. विथ फेथ to break all the chains, to break all the chains, to break all the chains. अनेकदा व्हडल्यान आनी भावार्थान, there is power. Believe in the name of Jesus.
There is power in the name of Jesus to break all the chains, to break all the chains, to break all the chains. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. म्हणटकच बघाच्या बाबा भयणीनो आमकां फक्त सोडवण दिवंक शकता ते फक्त जेजू वरवीं आनी दुसरो सोडवणदार ह्या मळबा खाला ना. प्रेज द लॉर्ड. म्हणटकच आमी कुड्ड्या देवाशी वचोंक जाय, सोडवण जोडूंक खंयच्याय मनशा फाटल्यान धांवूंक जाय. मनीस एकानी बरो आसा जाल्यार म्हाका आदार करतलो, सर्गेची वाट धरूंक. खंयच्याय गिरेस्काई फाटल्यान आमी धांवूंक जाय ना. गिरेस्काय म्हणटना स्लो म्हणटा अशी ना म्हणून वितय आसतली सगळें आसता तें मातशें जायच न्हू तें गरजेचें सगल्यांक गरजेचें. बट आमचो देव करूंक फावना गिरेस्कायेक न्हू. प्रेज द लॉर्ड. मोगाच्या भाव भयणीनो आमकां सोडवण फक्त जेजूच वरवीं आसा. जाल्यार आमचें जिवीत जियेताना जेजूचेर नदर मारून आमी जिवंक जाय. जरी तर जेजूच म्हाका थारोवन दिवंक शकता जाल्यार आमी आमचें जिवीत एकल्याचें जिवीत जियेताना जेजू सोडवणदाराचेर नदर मारून आमी जिवंक जाय. जेजू वयली नदर काडनाका. जेजू वयली नदर काडल्यार पडटलो त्रासांत. उदाहरण दिता तुमकां हांव. आदाम आनी एवेन देवा वेली नदर काडली आनी कोणाचेर घातली? झाडाच्या फळाचेर घातली. पडली त्रासांत. हें उतर म्हणत हांव, पडली त्रासांत. गरजेचें म्हणजे आदाम एवेन नदर काडली देवा वेली आनी त्या फळाचेर घातली, पडली त्रासांत. कितें भोगचें पडलें? बालोंतराचे कोश्ट वाडले. भुरग्याक जल्म दिता आसतना कोश्टांक पडलें. हें पयलें नासलें. पूण जेन्ना देवा वयली नदर काडली, त्या फळाचेर घातली, पडली त्रासांत. आदामाक कोश्ट करचें पडचें नासलें. पूण कामायस करून, कोश्ट काडून, घाम वारून पीक उत्पन्न करूंक पडलें. म्हणटकूच जेन्ना आमी देवा वयली नदर काडटा तेन्ना पडटात त्रासांत. जेन्ना मोगाच्या भाव भयणीनो दाविदान देवा वयली नदर काडली आनी कोणाचेर घातली? बेतशेबाचेर. जेन्ना दावीद बरो आसलो, सारको बरो राजा आसलो. जेन्ना ताणें ती नदर काडली आनी बेतशेबा हे युरियाचे बायलीचेर घातली तेन्ना पडलो त्रासांत. होय मोगाच्या भाव भयणीनो, पडलो त्रासांत. कितें जालें? एक पातोक केलें तें केलें ताचे बायले सवें. ताच्या घोवाकूय, बेतशेबाच्या घोवाक युरियाकूय मारून उडयलो. पडलो त्रासांत. देवा वयली नदर काडली, ते बायलेचेर घातली, बायलेच्या घोवाकूय मारून उडयलो. पडलो त्रासांत. मोगाळ बाबा भयणीनो, पेद्रू जेन्ना जेजू दर्याचेर चलून येतालो, वादळ मोड जाल्लें. पेद्रू म्हणटा, तूं सोमी जाल्यार म्हाकाय परवानगी दी, म्हाकाय ह्या उदकाचेर चलोवन येवंक. आनी मोगाच्या बाबा भयणीनो, पेद्रू चलता उदकाचेर चलना अशें न्हू, तो चलता तो उदकाचेर. पूण जेन्ना जेजू वयली नदर काडटा आनीक उदकाचेर घालता तेन्ना पडलो त्रासांत. बुडोंक लागता. आनी जेजू ताका निमाणें कितें म्हणटा? हलक्या विस्वासाच्या मनशा, भावार्थ नासलेल्या मनशा. मोगाळ बाबा भयणीनो, जेन्ना जुदास जेजू वयली नदर काडून व्हेरी गुड, सजमले आतां तुमकां आमी केले प्लॅन. जेजू वयली नदर काडून पयशांचेर घालता तेन्ना पडलो त्रासांत. सोमतोच ताणें सुसायड केलो, जीव दिलो. मोगाळ बाबा भयणीनो, हेंच जाता आमच्या जिवितांत. सोडवण दितलो जेजू आमकां एकलोच आसा. आनी ह्याच खातीर आमचें जण एकल्याचें जिवीत आमी चलता आसतना जण एकल्यान जेजूचेर नदर मारून चलोंक जाय. जेजू वयली नदर काडली, पडली त्रासांत. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया.
मोगाच्या बाबा भयणीनो, ह्याच खातीर आमी सगल्यांनी जेजूचेर नदर मारून चलोवंक जाय. आमकां स्तोत्र म्हणटा 123 वळ 1-3. स्वर्ग तुजें ठिकाण, थंय म्हजे दोळे तुजेर उबान लायता. जशे चाकोरणेचे दोळे आपल्या दोनयाच्या हाताचेर गोट लायलोले आसात, तशेंच चाकोरणीचे दोळे आपल्या गोरखानीच्या हाताचेर गोट दवरलेले आसात. तशीच आमची नदर सर्वेस्पर आमच्या देवा आमची काकलूत कोरीसोर ताचेरूच लायलोली आसा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. मोगाच्या बाबा भयणीनो, ह्याच खातीर आमी जितले पावटी देवा वयली नदर काडटा तेन्ना सोकलां आमी पडटा. आयज कोणूय तरी आमचे मदलो पातकान पडलेलो आसा, पातकान पडलेलो आसा जाल्यार कोणाचेर परतून नदर मारूंक जाय? जेजूचेर आमी नदर मारूंक जाय. पातकांत आसा जाल्यार जेजूचेर मार नदर, आनी तुका पातकांतली सुटका फावो जातली. प्रेज द लॉर्ड. उदक मातशें. थँक्यू. मोगाच्या बाबा भयणीनो, जरीर हांव पातकांत आसा जाल्यार हांवें देवाचेर नदर मारूंक जाय. आनी जितलो हांव देवाचेर नदर मारतलो, म्हज्यानी म्हज्या पातकांतले भायर सरोंक जातलें. हांवें नदर जेजू वेली काडली देखून हांव पातकांत पडलो, पूण आतां परतून जेजूचेर नदर मार. जाकेव जेजूक पळोवंक सोदतालो, आनी ह्याच खातीर तो मोटको देखून तो रुमडीच्या झाडार चडलो. आनी जेजूची नदर आनी ताची नदर एक जाली, आनी तेन्ना झाकेव आपलें पातकी जिवीत सोडटा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. तो कितें म्हणटा? जेन्ना जेजूचेर नदर पडली ताचें जिवीत बदललें, आनी तो म्हणूंक लागलो, आत्तां म्हजे गिरेस्तायेचो अर्द वांटो हांव गरिबांक दिता, आनी हांवें कोणाक चोरल्यात, नागयल्यात, फटयल्यात जाल्यार हांव तांकां चौपट परतून दिता. म्हणटकच जेन्ना हांव पातकांत आसा आनी जेजूचेर नदर परतून मारता तेन्ना म्हाका परतून गोठाय मेळटा म्हजें जिवीत बरें करूंक. कुर्सार 2 जाणांक चोरांक मारले, एकल्यान जेजूची निंदा करून म्हणलें, तूं क्रिस्त जाल्यार तुका आनी आमकां सुटका दी. पूण दुसऱ्यान जेजूचेर नदर मारली, ताचे काकलुतीचेर नदर मारली आनी म्हणलें, सायबा तूं वैकुंठांत येताय तेन्ना आमचोय उगडास खोर. आनी जेजू ताका कितें म्हणटा? आयजूच, फाल्यां न्हू, पोरां न्हू, तेवरां न्हू, आयजूच. म्हणटकच मोगाळ बाबा भयणीनो, आयज न्हू आमी जायते जाणां पातकांत आसतात, आनी पातकांत आसतना न्हू आमी देवाचेर नदर मारचे सुवातेर आमच्या पातकांचेर नदर मारतात. आनी ह्याच खातीर आमच्या पातकी जिवितांतल्यान आमच्यांनी भायर सरोंक जायना. मोगाळ बाबा भयणीनो, आमी पातकाचेर न्हय पूण देवाचे काकलुतीचेर वो देवाचेर नदर मारूंक गरजेचें. आनी तेन्नाच आमच्यांनी ह्या पातकी जिवितांतले भायर सरोंक जातलें. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. एक अस्तोरी मोगाच्या बाबा भयणीन म्हजे लागीं येयली उलोवंक. फादर म्हणपाक लागली, फादर आनी सगळीं डिप्रेशनाक गेलोली आसा. फादर हांवें पातोक केलां आनी म्हाका नाका झेपाक हे पातका लागून. फादर हांव कामां वयता थिंगा आमगे बॉसा लागीं हांवें वायट केलें. घोवा खबर ना फादर हांवें तें वायट केलां, पूण म्हाकाच भितरल्या भितर खाता, म्हाका नाका. आनी सारकी जाल्ली काबार कशी जाल्ली सारकी, ताका आनी जीव कसो नासलो, कित्याक पातोक केल्लें.
हांवें तिका सांगलें चोय फातोक जालें काबार तें पोत्तून पोत्तून कांय करिना तूं केलें आतां फातकाचेर नदर मारिनाका जेजूचेर नदर मार जेजूच्या काकलुतीचेर नदर मार ताची काकूत ताची दया तुज्या पातकां परस व्हड तुज्या पातकी जिविता परस ताची दया ताची काकलूत व्हड आमकां बागेवन पावलो म्हणटा आमी आजून पातकांत आसतना देवान आमचो मोग केलो अशी न्हू आमी बरीं आसली देखून जेजू वयर तावन स्वर्गार तावन संवसारांत आयलो अशें न्हू आमी पातकी देखून आमकां सुटका दिवंक आयलो आनी आयच्या शुभ वर्तमानांत आमकां पळयलां माथ्यूवाक जेजू आपयता हांव सगुण्याक न्हय पूण ओगुण्याक आपोवंक आयलां प्रेज द लॉर्ड हालेलुया मोगाळ बाबडीन आनी बायलेन खरेंच आपल्या जिविताची नवसरणी केली तिणें ही नदर आपल्या पातकांचेर घालपाची ती काडून जेजूचेर घातली आनीक नवे जिविताक वेंग मारली जेजूचें जिवीत तिणें आपणायलें आयज आमी जायते जाण आसा आनी असलेच भाशेन आमी चित्ता ना हांवें व्हड पातक केलें कित्याक करूंक जाय आसलें कित्याक केलें हांवें जायते फावटी न्हू आमी आमकांच ब्लेम करता हें येता ब्लेमींग न्हू कोणा कडसून देंवचारा कडसून देव ब्लेम करना कित्याक केलें तुवें कित्याक करूंक जाय आसलें कित्याक केलें कित्याक करूंक जाय आसलें हें सगलें देंवचाराचें काम आनी ह्याच खातीर मोगाच्या बाबा भयणीनो आयज न्हू कसलेंय पातक जावं तुजें तें केदोय व्हडलो पातकी जावं जेजूचेर नदर घाल जेजूचे काकलुतीचेर नदर घाल आनी तो तुका आदार दितलो भायर सरोंक ह्या पातकांतले आनी कितले जाणां आमी पळयलां कितले जाणां जे पातकांत आसले ते आयज सांत पासून जाल्यात आल्ताराचो मान तांकां मेळ्ळा म्हणटकूच ते तरी सांत जाले जाल्यार म्हज्यान कित्याक जायना ते इतले पातकी जिवितांत आसले जाल्यार ताणें जेजूचेर नदर मारून तरी आपलें जिवीत बरें केलें जाल्यार म्हज्यान कित्याक जायना हांव कित्याक त्याच पातकांत रावंक सोदतां हांव कित्याक परतून परतून त्या पातकाचेर नदर मारतां मारिनाका वच मुखार जेजूचेर नदर मार आनी जेजू म्हाका आनी तुका आदार दितलो एक नवें जिवीत जियोंक प्रेज द लॉर्ड हालेलुया म्हणटकच मोगाच्या बाबा भयणीनो जेजू आमकां सोडवण दिवंक शकता आनीक ह्याच खातीर ह्याच जेजूचेर नदर मारूंक जाय हांव पातकांत आसा तेन्ना जोरीर हांव पिडेत आसा जोरी हांव पिडेत आसा कोणाचेर नदर मारपाची जेजूचेर जाय जाणां आमी पिडेचेर नदर मारताय न्हू आनी तेका लागून ती पिडा वाडटा मागीर हांव पिडेचेर नदर मारता हिंग दुखता म्हाका हाल आनी खंय दुखता आनी पांयां दिमी दुखता म्हणटकच हांव सगलो दीस न्हू तेंच चित्ता आनी म्हाका कांय काम नासल्या भशेन वय ना सगल्यांक पिडा आनी एक एकलो हांगासर कितलीं जाणां आसतलीं पिडेंत आसतलीं भावा भयणां आनी आमकां सगल्यांक खबर आसा पिडेचे पेकोवणी फक्त आमकां जेजू कडसून मेळटा दोतोराक कोसान मेळटा मेळटा वो मेळना मेळटा दोतोराक कोसान मेळटा दोतोर फक्त वखद दिता पेकोवणी देव दिता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया दोतोर फक्त वखद दिता पेकोवणी देव दिता पेकोवणी कोणाच्यान दिवंक जायना फक्त देवाच्यान दिवंक जाता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आनी ह्याच खातीर दोतोराची तुमकां एक खबर सांगता एके पॅरिशींत हांव वावुरतालो थंयसर अकस्मात म्हाका फोन येयलो फादर मातशें यो दोतोर बरो ना अरे दोतोर बरो ना दोतोर बरो ना वय आनी मोगाच्या बाबणे हांव गेलो आनी खरेंच दोतोर सारको लास्ट स्टेजीचेर कसो आसलो मरणाचे तोंडेर कसो पावलेलो आनी तेन्ना मोगाच्या बाबणीन दोतोर म्हणूंक लागलो फादर आपल्याचेर मागणें कर बरें कुमसारूय जालो आनी मागीर मागणें केलें हांवूय सजमलो तो आनी वचचो ना म्हणून कांय नासलें ताका पूण मोगाच्या बाबा भयणीनो जेन्ना मागणें करून हांव परतून इगोर्जेंत पावलो म्हाका फोन आयलो फादर कितें आयलो फोन हय बरें हांवें तूं पॉजिटीव नेगेटीव चिंतनाय वेरी गूड फादर दोतोर बेडी वयलो उठलो बेडी वयलो उठलो मुगाळ बाबा भयणीनो ह्या दोतोरान न्हू आपल्याची नदर पिडेचेर तो सांगतालो फादर आपूण आनी वाचचो ना जायना आतां
सारको तेगे डायबिटीसार बरीच हाय जाल्ली आनीक कांय नासलो सारको ताका जीव नासलो. असल्या वेळार ताणें जेजूचेर नदर मारली, जेजूचेर नदर मारली आनी ह्या खातीर जेजून ताका पेकयलो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. मोगाच्या बाबडीन पवित्र पुस्तकान आमकां जायते नमुणे मेळटात असले. एक बायल 12 वर्सां तिका रक्तपात जातालें आनी ही बायल सगळें तेणें केलें. पयलीं दोतोराशी गेली, दोतोराचें मारलें आनी कोणाको गेलें, सगळें आपलें आसलें तितलें मोडून मोडून सगळें काबार केल्या उपरांत तिका जेजूची खबर आयकूंक आयली आनी जेजू ते वाटेन वेता आसतना तिणें जेजूचेर नदर मारली आनी गेली आनी कळनासतना जेजूच्या आंगोस्त्राक हात लायलो आनी त्याच वेळार फाल्यां परां आनी केन्ना न्हू त्याच वेळार बरी जाली. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. मोगाच्या बाबा भयणीनो, एक कोडकार जाच्यान कोडकाराच्यान केन्नाच गांवांत येवंक जायना आसलें, लोकां मदें येवंक जायना आसलें, पूण तो कोडकार जेजूची खबर आयकोन तोय येता आनी जेजूक म्हणटा, सायबा तुजी खोशी जाल्यार तूं म्हाका नितळ कर, नितळ कर. आनी जेजू कोडकाराक अशें कोणाच्या हात लावंक जायना, पूण जेजू ताका हात लायता, हात लायता आनी वय म्हाका जाय तूं नितळ जाव. आनी त्याच वेळार ताचें कोड नास जाता. होय कोडकार आपली नदर कोडा वयली काडटा, कोडा वयली काडून जेजूचेर मारता आनी तेन्ना ही ताका पेकोवणी मेळटा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. हांगासर कितलीं जाणां पेकोवणी घेवंक आयल्यांत? जाय न्हू, म्हाकाय जाय, हांवूय ह्या पयलो. म्हाका जाय पेकोवणी. भिताय सांगपाक भिनाकाय, हिंग येताय आमी त्याच खातीर देवाची पेकोवणी. आनी देव पेकोवणी आमकां कित्याक दिता? पयलीं भाशेन आसलो तें जिवीत जियेवपाकू ना. ही पेकोवणी तुका देव दिता आपल्याक मोहिमा दिवूंक. तुका आनी म्हाका ही पेकोवणी दिता फुडले जिवितांत आमी देवाक आमच्या जिविता वरवीं मोहिमा दिवूंक. ह्या खातीर देव आमकां पेकयता. आमकां दिसता कितें ना, पयलीं पातको बितको हांवें त्यात पोत्तून करपाची, पेकलो न्हू हांव, देवान म्हाका पेकयलो न्हू. आनी तशें जाता न्हू, जायते पावटी आमी देवान पेकयलो म्हणटा देवा मागीर आमी चोयनाय पासून हूंय रे तो देव खबर ना. मागीर केन्ना उगडास येता? पोत्तून जेन्ना पिडेन पडटा तेन्ना उगडास येता देवाचो. आनी तेजोन न्हू सगलो टायम आसता, वय ना सारकें. पिडेन पडलो म्हणटकच न्हू एक मनशाक न्हू सगलो टायम मेळटा सगळी रोजार करपाक. पयलीं ताका दिसा 1 मिनीट 2 मिनटां पासून मेळना रोजार करपाक टायम. पूण जेन्ना एक पावटी पिडेन पडलो कितें जालें जिवितान न्हू तेदोनूच टायम येयलो मागीर. अरे परत तर तुका मेळना आसलो, आतांय मेळपा नाका न्हू. पिडेन पडलो म्हणटकच कितें जालें म्हणटकच आतां कितकोन मेळ्ळो टायम म्हणटकच आमकां टायम आसा, आम मुद्दम कोनाय, आम मुद्दम कोनाय. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आमी तशें जातलीं ना, आमी जावची न्हू. आमी सदांच देवाक मोहिमा दितली मनशां जावुया. म्हणटकच मोगाळ बाबा भयणीनो, आमी पिडेन पडटा तेन्ना कोणाक पळेवपाचें? जेजूचेर नदर मार, तुजे पेकोवणे तुज्या पिडेक पेकोवणी घे. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. मोगाच्या बाबा भयणीनो, जायते जाणां हांगासर आसतलीं जीं आपलें जिवीत सोंपोवंक सोदतात जायत्या कारणाक लागून. सगलीं बरीं दिसताय न्हू. कितलीं जाणां न्हू आमी न्हू आतां भुरग्यांक पासून तरणाट्यांक न्हू चोयताय न्हू, मुगे दांत बरो दिश्टी पडटा मातशें काळ आहा न्हू. स्मायल 40 ही बिश्टी फेक स्मायल, पूण भितरल्यान एक एकलो कितें भोगता तो एक एकलोच जाणा. फोटो काडटना ते आनी ऑप्शन ना न्हू, चीज ग्रीन म्हणलें म्हणटकच तें मागीर तुका स्मायल दिवची पडटा. पूण भितरल्यान कितलो रडटा तूं, भितर कितें जाल्लें आसा तें कोणाक खबर ना, देवाक आनी तुका खबर आसा. आनी ह्या खातीर मोगाच्या बाबा भयणीनो, आमी आमचे मदलीं कोणूय तरी हे भाशेन आपलो जीव काबार करूंक सोदता. जायते जाणां म्हजे लागीं कावन्सिलिंगाक येता, जायते जाणां उलोवंक येतात आनीक सांगतात, फादर नाका जियेवपाक, जायना, मुखार वचोंक जायना. असल्या वेळार मोगाच्या बाबा भयणीनो, कोणाचेर नदर मारपाची? कित्याक जेजू म्हणटा जॉन 10:10 कितें? आय हॅव कम टू गीव लायफ अँड लायफ इन
अबंडन्स. हांव जिवीत दिवंक आयलां आनी सुबामपणी तें तुमकां दिवंक आयलां. तुमकां मरोंक धाडूंक ना ह्या जिवितांत. तुमकां धाडल्यात जिवीत जिवंक धाडल्यात आनी सुबामपणी. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. मोगाच्या बाबणी एक चेडूं 18 वर्सांचें तें. ताणें न्हू ताच्या जिवितांत सगलें जें 18 वर्सां आहा म्हळ्यार न्हू ताणें कितें करपा तितलें सगलें करून काडलें आपल्या जिवितांत. कितें ना म्हणलें आनी कसलें पातोक जें तें कितें म्हणटाय ड्रग्स सोरो आनी कितें न्हू तें सगलें एकठांय केलें जाल्यार तेगे जिवितां आसाच खंय तरी आसतलें. आनी ताका न्हू वीट आयली जिविताची. आतां जिविताची वीट आयली म्हणून न्हू एक दीस तें चिंतूंक लागलें चल आतां हांव जिवीत जियेन फायदो ना काबार कोत्ता जिवीत. पूण हें करचे पयलीं न्हू तें मागणें करूंक गेलें. इगोर्जेन भितर सरलें. इगोर्जेन भितर सरोन पवित्र पुस्तक ताणें हातांत घेतलो आनी पवित्र पुस्तक वाचता आसतना ताका ही वळ मेळ्ळी. खंयची? जेरमाया 29:11. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. कितें म्हणटा? म्हाका तुजे विशीं येवजण आसा, तुका शांती दिवंक, तुका पाड करूंक न्हू पूण एक बोरवोशान बोल्लोलो फुडार दिवंक. प्रेज द लॉर्ड. तुका बरो फुडार दिवंक हें गरजेचें. तुका बरो फुडार दिवंक. म्हज्या मनांत तुजे विशीं येवजण आसा. देव एके भाशेन चेडवा लागीं उलयता आनी त्या दिसाक जें ताणें चिंतलोलें न्हू तें ताणें सोडलें आनी आयज पासून एक बरें जिवीत जियोंक प्रयत्न करता. आनी त्या वायटांतले भायर सडोन बऱ्या जिविताक ताणें वेंग मारली. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. मोगाच्या बाबा भयणीनो हे चेडवान आपूण मोरपाचें चिंतलें तेन्ना कोणाचेर नदर मारली? जेजूचेर ताणें नदर मारली आनी आपलें जिवीत साल्वार केलें. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. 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 मोगाच्या बाबा भयणीनो जेन्ना आमकां उनीत जाता, जायते जाणां कोणीत जाल्ली आसा हिंगासर आसा न्हू. कोणें ना कोणें तरी आमकां वायट केलां, कितें तरी उनीत केल्ली आसा. जस्टीस आजून मेळ्ळें कशें दिसता. खंय ना आमकां न्हू एक्झडस 14:14 हांगासर अशीं उतरां मेळटात. कितें म्हणटात? सर्वेस्पर देव खूद तुजे पासत झुजतलो, तूं शांत राव, तूं कांय कोनाका, सर्वेस्पर झुजतलो. आनी हाकाच एक लागतली एक न्हू घोडणी. हांव मातशें घोडण्यो सांगता कित्याक मातशें आनी कनेक्ट जातात. भाव आनी भयण. भाव आनी भयण काजार जाली. भयण काजार जाली म्हणून ताका एक प्रॉपर्टी दिली, पयस प्रॉपर्टी दिली. भयणीन ती प्रॉपर्टी घेतली. आतां भावाक घर आनी ते घरा सायडी आसली ती प्रॉपर्टी भावाक पडटाली. पूण भयणीन कितें केलें? भयणीन सांगलें ना आपल्याक त्या घराचोय वांटो जाय. भावान म्हणोंक ना ते प्रॉपर्टीचो म्हाका वांटो दी म्हणोंक ना. पूण भयण म्हणटात घराचो आनी सायडीच्यान प्रॉपर्टी आसा ताजो वांटो म्हाका जाय. आतां भाव टेन्शना पडलो. कितें इतलें ते प्रॉपर्टी येदी व्हडली तुका दिली आनीक आपल्याक कांय ना. आनीक तेणें भावा लागीं पयशे मागले. सुमार तेका मातशें थोडीं वर्सां जालीं ती सुमार 50 लाख भावा लागीं ताणें मागले आनी भावान बाबड्यान काडून दिले, कांयच वायट मागो नासतना. पूण कितें घडलें मोगाच्या बाबा भयणीनो? हांव म्हणटा न्हू सर्वेस्पर देव खूद तुजे पासत झुजतलो, तूं शांत राव. होय भाव शांत रावलो. कितें कोतलो? हो भाव लॉसां पडोना. तेगे बिजनस आसलो. तेगे बिजनस आनी वाडपा लागलो. आनी वाडलो. वाडोन तो आतां म्हणटा फादर आपल्याको जायती आहा. आपल्याको आसतें पुरो. तेका एकलो चेडो आसा. ते चेड्यागे चेड्या पुरो म्हणटा. चेड्यागे भुरग्यां आपल्याक आहा तें पुरो. ते सायडीक कितें जालें? भयणी कितें जालें? भयणी गेलो गो तेका सोडून गेलो. उपरांत थोड्या तेंपान भयण नाच जाली, संवसारांतली गेली. हांवें मागीर ताका विचारलें, आरे भयणीगे मोरना गेलो मरे तूं? हय फादर गेल्लो.
गेल्लो फादर बेस्ट केलें म्हणलें तें मोरनाक वचोन व्हडल्यांतली व्हडली करणी तुवें केली म्हणून. आयज खुंया भयणूय ना प्रॉपर्टी ना कांय ना म्हणटकच मोगाच्या बाबा भयणीनो आमी अशें न्हू दुसऱ्याक उनीत करूंक फावना. तुजें तें तुजें म्हजें तें म्हजें हें जावंक जाय आमच्या जिवितान. आनीक न्हू बरो क्रिस्तांव न्हू सदांच न्हू दुसऱ्याचें बरें चिंत्ता. हो हें क्रिस्तांवपण. जेजून कोणाचें केन्ना वायट चिंतलां कोणाकूय वायट आवडयलां दुसऱ्याचें तें आसा तें आपलें करून घेवंक चिंतलां ना. म्हणटकच आमकां न्हू ती आस येता आमी सगळीं आशेची वय ना आमी मनशां न्हू मातशें आशेची आमकां न्हू इदेशें चड जाय तें पावना कितें आहा तें केन्ना पावना. सदां आमकां दुसरें दिश्टी पडटा अरे तेंको चड आहा बरें तेज्या परस आमगे मातशें चड जावपा जाय. आमी संवसाराक कंपिटिशन करूंक उरलें हिंगा कंपिटिशन तेंको आहा मुकोडें आसूं जाय ती कोताय हांवें करपा जाय कंपिटिशनां करपा उरलो हांवें आमी. मोगाळ बाबडीन आमी कंपिटिशन देवा कडेन करूंक जाय. कसलें देवा हांव तुजे भाशेन जावंक सोदतां तुजो मोग हांव चाकूंक सोदतां तुज्या मोगांत हांव रावंक सोदतां. कित्याक सांगता तुमकां हांव कितें भाशेन ओनीत जेन्ना ओनीत जाता तेन्ना देवाचेर नदर मार. देवाचेर नदर मार आनी देव सगलें करून घेतलो. कितें करपाचें आसा न्हू तें देव सगलें करतलो. आमी आयज तुमकां एक उदाहरण दिलां तातूंत पळयात देवान कितें करपाचें तें केलें देवान. प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया. जालो म्हगेलो टायम आनीक जायतें आसा सांगपाचें पूण आसूं कांय जायना. मोगाच्या बाबा भयणीनो ह्या वेळार आमकां जायते भाशेची प्रॉब्लेमां आसात. एकल्याच्या जिवितांत कितेंय तरी आसा न्हू एक प्रॉब्लेम आसा. ह्या वेळार न्हू तुज्या कुशीक बसलेल्या मनशाक सांग बाये बाबा चोय रे आमगे प्रॉब्लेम म्हजे पासत मागा म्हणून सांग. तुगे नेबराक सांग ह्या वेळार भिनाका कितें प्रॉब्लेम आहा तुगेलें न्हू ह्या वेळार न्हू तुगे नेबराक सांग. कितें सारकें प्रायवेट चड आहा जाल्यार सांगनाका पूण बिश्टें आहा जाल्यार म्हणटकच मोगाच्या बाबडी न्हू सांगात सांगात भियेनाका सांगोक. कितें एक प्रॉब्लेम तुजें आसा तें ताका सांग मागोंक. आनीक तूं हांव बेनी तुज्या जिवितांत जायतीं प्रॉब्लेमां आसा तुज्या जिवितांत जायतें घडटा. तूं डिप्रेशनांत आसा एक सुरपण तुका सोतायता सगल्यांनी सोडला कसो दिसता. फायनान्शियल प्रॉब्लेम आसा घरांत घोवा मदें तुजे मदें रिलेशनशीप सारकें ना भुरग्यां मदें आनी तुजे मदें रिलेशनशीप सारकें ना. पळय ह्या वेळार सगलें आसा न्हू भियेनाका. कोणाचेर नदर मार जेजूचेर. मोगाळ भाव भयणीनो गरजेचें हांव तुमकां सांगोंक विसरलो. पेद्रू न्हू जेन्ना बुडलो न्हू तेन्ना पोत्तून कितें केलें तेणें पयलीं नदर काडली न्हू आनीक ताणें उदकाचेर घाली तेन्ना बुडोवंक लागलो. पूण पोत्तून ताणें नदर जेजूचेर मारली ती गरजेची. आनी म्हळ्यार सायबा म्हाका पाव आनी तेन्ना जेजून ताका हात दिलो. प्रेज द लॉर्ड. देवाक एक व्हडल्यान ताळी मारुया. हें गरजेचें. आमी एकानी पडत आमच्या डिप्रेशनांत पडत आमच्या पातकांत पडत आमच्या पिडेंत आमी पडत आनी आमकां लोनलीनस येयत वा आमचे फायनान्शियल प्रॉब्लेम आसा जायतीं आमच्या माथ्यार पडलेलीं आसा. असल्या वेळार ह्या तुफानांत भियेनाका. परतून जेजूचेर नदर मार आनी जेजू तुका सोडचो ना. आमकां कितें भाशेन साम 37:5 अशें म्हणटा कमीट युअर वे टू द लॉर्ड ट्रस्ट हिम ही वील डू एवरीथींग फॉर यू. सगलें तुजें तुजें जिवीत देवाच्या हातांत सोडून दी ताचेर पातये. तो गरज तें कोत्तलो सगलें तो कोत्तलो. बिश्टें तूं कितें टेन्शन काडटा. जायते फावट आमी टेन्शन काडटाय सगलें आमच्या हातीन आसल्या भाशेन न्हू. जायते फावटी हांव चिंत्तां रातभर आमी चिंत्ताय ना हें जायना तें जायना हेच चल्लां फाल्यां थिंगा वचोंक जाय हेच जावपा जाय. रातभर चिंतून तें चेंज जालें मागीर कितें चिंत्ताय इतलें तरी आमकां चिंतून तरी चेंज करपा जातालें न्हू. आयज न्हू संवसार आख्खो चेंज जातालो न्हू. म्हणटकच म्हज्या भावा भयणी न्हू आमच्या हातीन सगलें ना. आमच्या हातीन आसा तो आमचो भावार्थ. तो भावार्थ जेजूचेर दवर ती नदर जेजूचेर दवर पुरो.
इतलेंच करुया. जेजूचो वेळ आसा आमकां फावो करपाचें. त्या त्या वेळार जेजू आमकां दितलो. कित्याक हीज वेज आर नॉट माय वेज. ताच्यो वाटो म्हजे वाटे भाशेन न्हू. तूं चिंत्ता ते प्रमाणे देव चिंतना. हांव चिंत्ता बाबा जेजू म्हाका हिंगाच प्रॉब्लेम आहा, पूण जेजू तेच प्रॉब्लेम चोयना. जेजू तुका आख्खो चोयता. जेजू तुका आख्खो चोयता. कशे भाशेन तुका आख्खें जिवीत इन होल म्हणटा आमी. आख्खोच कशे भाशेन तुका आदार करचो, कशे भाशेन तुजें जिवीत बरे भाशेन फुडें व्हरचें हें जेजू पळयता. आनी ह्याच खातीर आमी जोड एकल्यान रावोंक शिकूंक जाय. वेट. देवाचो वेळ येता तेन्ना देव सगलें करतलो आमच्या पासत. प्रेज द लॉर्ड. संवय आहा आमकां रावपाची? आतां ना. आतां सगलें फास्ट जाय. पयलीं कोन्ना आसलें आमी एक लेटर बरयताले. आतां भायर तरी घोव भायर आसा न्हू. लेटर बरयता माय डियर हजबंड धाडा आनी कितें कितें म्हणटा जाय ते माय लव आनी कितें कितें म्हणलें चल बरयलें. ते पावयले. ते केदोन पावतले एक म्हयन्यान. आतां एक म्हयनो तो रिप्लाय करता पासून हांव रावतालो. वय व ना सारकें. आनी आतां कितें जायना. आतां टाक टाक मॅसेज घाली. हां मॅसेज घाली तुका आतां एक सेकंड जालो. कित्याक चोयलें ना तुवें? कित्याक चोयलें ना तुवें? म्हण तुका आतां न्हू तो पासेस गेला. पासेस गेला. देवा कडेन ते भाशे कोन्नाकाय. वेट. ही विल वर्क वंडर्स. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. आनी ह्याच खातीर मोगाच्या बाबडे न्हू एक निमणें हांव गायन कोत्ता जें घडलोलें हांवें. ह्या खातीर दोळे धांपात तुमचे. आनी सगलें तुमचे जिवितांत जें कितें घडटा, तूं कसल्याय वायटांत आसा, पातकांत आसा, ह्या वेळार सगलें उगडास कर. आनीक ह्या वेळार तुजे परिस्थितीन जंयसर तूं आसा ते परिस्थितींतले तर तुका भायर सरूंक जाय जाल्यार एकूच करूंक जाय. तें म्हणजे जेजूचेर नदर मार. ह्या वेळार जेजूचें चित्र तुज्या दोळ्या मुखार हाड. प्रेज द लॉर्ड. आनीक आनी सगलें तुजें आसके उचके सगलें जेजूच्या हातांत घाल. ताचेर नदर मार. कित्याक दुखेस्त आसा म्हज्या ओतम्या, कित्याक काळोखांत उजवाड तुका दिसना, सोमयाक पळय तो उजवाड दिता, तशें शुभम जिवीत तो वाडटा. सगलें तुज्या जिवितांत जें कितें तूं ह्या जिवितांत वेता घेवन भार घेवन वेता ह्या वेळार म्हणटा सोमयाक पळय तो उजवाड दिता, तशें शुभम जिवीत तो वाडटा. तुजी नदर जेजूचेर दवर, पळय जेजूचे विचित्र मुखामळ, सगलें तुजें दूख उणें जातलें. ताचे मोहिमेन आनीक ताचे कृपेन सगलें तुजें दूख उणें जातलें. ताचे मोहिमेन आनीक ताचे कृपेन. तुजे हात उखल. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. जेजू सगळं व्हडल्यान हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. जेजू
जीसस. तुजी नदर जेजूचेर दवर, पळय ताचें विचित्र मुखामळ, सगलें तुजें दूख उणें जातलें ताचे मोहिमेन आनी ताचे कृपेन. ताचे मोहिमेन आनी ताचे कृपेन. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. देवाक एक व्हडल्यान ताळी मारुया. प्रेज द लॉर्ड. आतां कोणाक पळोवपाचें? हां, व्हेरी गूड. मागचो ना काय? जेजू चोवून आमचें जिवीत फुडें व्हरूया. आनी हांव तुमकां सांगता मुगाच्या भाव भयणीनो, खरेंच तुमी जैतिवंत जातल्यात. जैतिवंत जातल्यात. प्रेज द लॉर्ड. थँक्यू.